The Kurti Khandepar Panchayat held its Gram Sabha on Sunday morning. Members raised several issues plaguing the village, from traffic and parking woes to the CCTV cameras installed to curb littering and the Bandara issue. Members demanded answers from the Panchayat. आज ग्रामसभा जाल्या कुर्ती खंडेपर ती एकदम शांतीन जाल्या आणि बरे जाण आमचे कॉरेस्पॉन्डंट हांगा येवन आसलेले म्हणून ते थोडे टायमानूच काबार जाले. इशू कितें आशिल्ले? इशू म्हणटा ते एकदा बंधाऱ्याचो आसलेलो आणि थोडे कॅमेराचे बी आसलेले, थोडे रस्त्याचे आसलेले आणि आमी ते सगळे सुटावा केले आसा आणि हे फुडें आमी कितें सुटावा जावना जाल्यार ते आमी सुटावा करतली. माझं मेन पण आशिल्लें कशें CCTV कॅमेराची इन्क्वायरी मागली पयलीं ती तेंच्यांनी विजिलन्स इन्क्वायरी CCTV कॅमेराची घेवना. अजूनही फक्त सेक्रेटरी सांगलेलें आहा की 6 ते 7 कॅमेरा चलता, टोटल 26 कॅमेरा आसा. कळ्ळें न्ही. एक्चुली तेजें रिकवरी करून घेवपाची आशिल्ली कित्याक CCTV कॅमेरा लावन 2 म्हयन्यांनी कॅमेरा रिपेरिंगाक येयले. पंचायतीन तो खर्च सुद्दां केलो, खर्च खंयच्या तोंडान केलो. जेन्ना 1 वर्स वॉरंटी आसता तेन्ना खर्च करपाची गरजूच ना. दुसरें तेजें रिकवरी करून घेवपाची आशिल्ली सगळी ती रिकवरी करता आसतना ताका टर्मिनेट करून दुसऱ्या कॉन्ट्रॅक्टर घेतलो. गेल्या वर्सा एक 7-8 म्हयन्या पयलीं आमगेलो अशोक नायक म्हणटा तो ट्रकापोर चिड्डोन एक्सपर्ट जालो कितें तेन्ना आमी धरले गांवच्या लोकांनी की हेंचेर कंप्लेन घालपाची. सो हांवें फुडाकार घेतलें ट्रान्सपोर्टेचेर कंप्लेन घातली. कंप्लेन घालून तांकां शोकत काडली, नोटीस जागे केले. पण आतां पळय जाल्यार पंचायतीन तांकां 10 जाणांक ट्रेड लायसनां दिल्या. एक्चुली ट्रान्सपोर्ट ऑफिसान जेन्ना NOC दिता, ट्रेड लायसन दिता, पयलीं प्रोविजनल दिता. तेंच्यांनी मागीर RTOची NOC हाडची पडटा, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट हाडचें पडटा आनी तेंच्यांनी ते कंप्लाय करप आसता. विदावट कंप्लायींग विथ द डॉक्युमेंट तांकां तेंच्यांनी फायनल ट्रेड लायसन दिल्लें आसा. आनी ह्यो गजाली आहा पळय न्ही ह्यो पयशे शिवाय जायना, फुकट जायना ह्यो गजाली. म्हणजे हे जे चल्लां पळय न्ही अंधधुंदीचो कारभार चल्ला पंचायतीन. कितें लिगल प्रोसिजर एज पर पंचायतीक जे कांयच चलना आनी हेजो हांवें खूब विरोध केल्लो आसा आनी हें हांव सगळी मॅटर फुडें घेवन येतलो. आनी तांकां ट्रान्सपोर्ट ऑफिसा पळय न्ही थंय इलिगल पार्किंगूय चल्ला, तो एक मेजर सामको हेडे जाल्लो आसा. अचानक खंयच्या टायमार गाडयो सकयल येता आनी तो कोण प्रायवेट घेता पळय न्ही तो 100 रुपया घेता एका ट्रका फाटल्यान. वेरेज हे एक्चुली इनकम सगळो पंचायतीक घेवपाचो आशिल्लो. तेंगलो गार्बेज तेंगलो ओपन हें करता ते डिस्पोजल करता ते सगळे पंचायत आपल्या खर्चान हें करता, डिस्पोज ऑफ करता. हे चुकीचें जालां न्ही. टॉयलेट बी खायना, टॉयलेट बी खायचं ना थंय. ओपन डेफिकेशन जाता. आमचे कडेन व्हिडिओ आसा. आतां इतले बुरशे आहा की ते आमी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान दाखोवंक शकना. पण ओपन डेफिकेशन सकाळीं 7:30-8 वरांचेर येतली तर तुमकां दिसतली बिस्लेरी फाटल्यान कामयो घेवन रस्त्याकूय शिकताय बीन. पार्किंगा बद्दल आमी सदांच हांव तरी वचून पुलिसांक सदांच सांगतालें की पार्किंग आसा आनी ते फॉलोअप करताले. हांव फॉलोअप करतालें तशेंच ते बी पळयताले आनी पार्किंग मातशें आमी गेली म्हणटकूच मागीर ते चालू जाताले. तरी आमी आतां फॉलोअप करता सगळ्या पार्किंगाचे बद्दल आनी हे फुडें करतली. पण आसा चोरून व्हरोन आसलेले ते पडल्या. पयलीं हांव वचून पळयलें आनी थोडे बांदले मागीर ते परत बांदले आनी ते परत पडले. तर ते कितें जालें जेन्ना ते म्हणजे बांदले तेन्ना ते ओले आसलेले, परत एक मारली म्हणटकूच ते पडले. सायनबोर्ड ते इशू न्ही म्हणल्यार कित्याक ते आमी बांदता तेन्ना पण मातसो लायल्यार ते ओले आसले म्हणटकूच ते पडटा. ते हे न्ही ते आमी मागीर पळोवन ते परत बांदलेले. हेल्थान धाडलेले ते म्हणटा कितें ती टॉयलेट तांकां आसा म्हणटा. आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन करतली आतां. सायडीक पळय ट्रक आसा आतां जायते कडेन येता आनी ते कंजेस्टेड जाता. जे गाडयो वयता सगळ्यो तांकां चलोवपाक मेळना. तेजेर कितें एक्शन घेतलें? आमी ते सगळे सारकी करतले न्ही. जे सायडीन पार्किंग जाता ते आमी तेन्ना हे करतली घालतली रिसॉर्ट सांगतली. ग्रामसभेत विषय येयलो की ट्राफीक सेल जे रस्त्याकडसून पार्क करता ताका पंचायतीन दंड मारता. तुमी ह्या संदर्भात RTO बी कितें पळयला? ना ते कांय कळना ते आमी कळयतले सगळे. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Nikhil Jalmi for Goa 365.